आणि मग चांगल्या भुरग्यांच्या पांयाक दुकान ते हाजे उपाय कर तेन्ना हांव पिजेज वायस चेअरमॅन पिजेज चेअरमॅन आनी हांव पिजेजान सांजचे 7 वरांचेर आमचे सुभाष सरांनी गेले आनी सुभाष सरांनी आमी फॅक्ट सांगलो कारण सांगलें तेंकां विथीन वर्स भितर आपूण तें करून दिता आनी त्या प्रमाणे आमी सांगिल्लें ताका अजून वर्स जावं ना आनी सरान आमगेलें तात्काळ करून दिलें आनी सराक आमी चड उत्पादन करतात आनी तशेंच आमच्या सरान सांगलें हें जें कितें पळय जातलें तें तुका तुमकां केन्नाच सांगात तशे पद्दतीन जायतें आनी रोखडोच दुसरे दिसा इंजिनियराक धाडलो आनी इंजिनियराक मेजरमेंट घेतलो आनी मेजरमेंट घेवन सराक सांगलें अशें आतां सराक सांगलें कांयच पळोवपाचें ना तूं ताका तें घाल त्या प्रमाणे फास्ट काम जावपाची अशी सर्वीस केली आनी आज आमगे फावंडेशन जाल्लें आसा त्या खातीर सराचें हांव भयंकर उपकारी आसा कारण ह्या स्कुलाक फंड्स खूब कमी आसा आनी हें जें कार्य आसा तें आमकां कशेंच शक्य नाशिल्लें फक्त एक आमच्या मिनिस्टराक आमी हें शक्य जाता आनी हांव त्या खातीर आनी देवळान चडांत चड गौरव करता आनी अशीच काम करपाची ताका उमेद पयली म्हाका आमगेलें खूब वर्सां फाटीं लागून एक स्वप्न आशिल्लें की ह्या ग्रावंडाचेर जो थोडो ग्रावंड एक थोडो जागा आसा म्हज्या त्या भागात काहीतरी टाईल्स बी घालून घेवन फुडलो भाग तो कंपाऊंड करून घेवन एक सुशोभीत अशें इन्फ्रास्ट्रक्चर ह्या स्कुलाक मेळचें आमची खूब फाटीं पासून एक इच्छा आशिल्ली तरी देशाचे प्रयत्न ताजे तकलेन जे कितें जाता ते विचार आनीक बाब सुभाष फळदेसाय आनी मनार घेवन काही क्षणात ज्या दिसा हे प्रपोजल धाडले त्याच दिसा म्हाका संदेशांनी हें सांगिल्लें फोन करून आनी ज्या दिसाक सँक्शन जालें म्हूण कळ्ळें त्या दिसाक परत ताणें म्हाका सांगलें की सर अशें जालां आनी इतलेंच न्ही 4 दिसां फाटीं परत फोन करून सांगलो की अमूक दिसाक ताचो फावंडेशन स्टोन आमी करतले तेन्ना सर तुमी अगत्य येयात कारण हांव जरी आफ्टर निवृत्त जालो नंतर रिटायर्ड जालो नंतर कारवाराक उरलो तरी सगळो जीव म्हजो हांगा आसा कोणा भशेन खंय कोण म्हणटाले की ज्या भागात ज्या गांवांत ज्यांनी सर्वीस केला ताका तेणी कर्मभूमी म्हणटात पूण हांव कर्मभूमी म्हणचे पेक्षा आजही ह्या भूमीक म्हजी जन्मभूमीच अशी मानता आनी तुमकां सगळ्याक हे अशेंच वंचेवाद ह्या स्कुला विशयी प्रेम तुमी दिवचें आनी ह्या स्कुलाच्या उदरगतीसाठी किंवा भवितव्यासाठी तुम्ही सगळ्यांनी ताजेचेर विचार करचो कसलोय राग रूस नासतना कितेंय थोडेशें एक हें उरलें जरी जात फाटल्या दिसान हांवें आयकलें ती पालक शिक्षक संघटना म्हणून सोडल्यो पण पालक शिक्षक संघान सुद्दां तुमकांय विचार सांगता म्हाजी विद्यार्थ्याक की तुमी एक मोठें मन करात आनी खंय तरी जर एक कोणी जरी चुकता तर हांव जाल्यार येता तुमगेर ती मध्यस्थी करून घेवन एक सुंदर अशें वातावरण सुंदर अशें एक हे ह्या शाळेचें नांव गोंयभर काडचें कारण हांव पळयता की बरेचशे डेली 2-3 न्यूजपेपर म्हजे कडेन येतात पण त्या न्यूजपेपराक पळयता हांव खचून न्यूजपेपर उगडले की फक्त स्वता कितें युनियन हायस्कुलाचें नांव खंय तरी आसता म्हणून आनी युनियन हायस्कुलाक कितली प्रगती जाता आनी कितली हे जाता हे पळोवपासाठी एक जीव आखंडीत आसा तरी आसतना ह्या शिक्षकांनी प्रयत्न करचे मॅनेजमेंटान बी कारण म्हाका ते म्हणटाले तुही मॅनेजमेंटात आसा आनी हे तूं आमकांच सांगता काय म्हणून तरी आमी सगळ्या माझी विद्यार्थी माझी संघटना विद्यार्थ्यांची किंवा PTA पालक शिक्षक संघाचे मेंबर्स आणि सगळ्यांक एक कडेन येवन घेवन ही शाळा हे स्कूल हे बरें एक नांवास्तीक नांवां घातले हाचे साठी म्हजी तुमची जी मदत जाय म्हळ्यार खंय केन्नाय तुमकां कसलें मार्गदर्शन जाय ते हांव करूंक शकता ताजे वयर हांव तुमकां कांय चडशें सांगूंक शकना तेन्ना सगळ्याक सुभाष फळदेसाय चेअरपर्सन खेडेकर आनी बाकीचे इतर मानाधिकारी त्यांच्या सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा म्हाका हांगा चेअरमॅनान आपयलो 2 शब्द उलोवंक सगळ्यांक तुमी संमती दिली ताजे बद्दल तुमचे सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणून सगळ्यांचे ह्या क्षणाचेर अभिनंदन करता आनी ह्या स्कुलाचे कितें तरी उदरगत जावची म्हणून नमस्कार आणि सगळ्या काळजाच्या नोकरीवरील माय मोगाचो येवकार आयज ह्या शाळेच्या प्रांगणात भितर
ते सुशोभितीकरण करपा खातीर ब्युटिफिकेशन करपा खातीर आनीक हांगा पेवर रिटेनिंग वॉल आनी बाकीच्यो सगळ्यो इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी करपा खातीर ह्या समारंभात आमचे मदीं उपस्थित आसात साळुंके सर त्या शाळेचे खूब वर्सां मुख्याध्यापक रावल्यात ते आमचे चेअरपर्सन बाय संदीक्षा गडकर आमचे जिल्हा पंचायत सदस्य बाब सुरेश केपेकर संदीप बाब कुलकर्णी चेअरमॅन सोसायटीचे सगळ्यांची नांव घेणार सगळे काउन्सिलर्स आमचे उपाध्यक्ष बाब संगम तशेंच आमचे पीटीएचे चेअरमॅन आनीक आमचे सगळे मॅनेजमेंट हांगा टिचर्स आनी म्हजे पालक आनीक म्हज्या मुलां भाव भयणां पयलीं सुवातेर हांव अभिनंदन करता ह्या मॅनेजमेंटाचे आमच्या फाटल्यान लागून ताणी एक सुंदर असो इन्फ्रास्ट्रक्चराची फायाबंदी आतां केल्ली आसा आनीक रोखडेच म्हाका दिसता की 3-4 म्हयन्या भितर हें काम कंप्लीटली जावपाक तो कॉन्ट्रॅक्टर कोण आसा सगळ्यांक कळपाक काम पहिल्या भितर दोन तुका 3 महिने दितात कर पूण बरें काम कर दर्जेदार काम कर तुका खबर आसा कॉन्ट्रॅक्टर म्हाकाय खबर नाशिल्ली हांगा येवचे पयलीं कोण कॉन्ट्रॅक्टर तो पूण हें काम अत्यंत सुंदर जावपाक जाय कारण ह्या काम आतां आमचे आशिर्वाद दिवपाचे देवी सरस्वतीच्या ह्या प्रांगणांत भितर ह्या भुरग्यांच्या आरोग्या विशीं ह्या भुरग्यांच्या बरें तांकां विद्या बरी प्राप्त जावपाक जाय ज्ञान प्राप्त जावपाक जाय सुंदर अशें वातावरणाची निर्मिती जावपाक जाय म्हणून आमी हो उपक्रम केल्लो आसा सो वास्तवीक अशा कामा खातीर सरकार केन्नाच आपले फंड्स दिना कारण ही शाळा आसा ती आमची म्हाका दिसता की प्रायव्हेट स्कूल आनी ह्या प्रायव्हेट स्कुलाच्या कॅम्पसां भितर सरकारी फंड्स वापरपाक मेळना एक स्पेशल प्रोविजन थोडोसो आमकां एक फंड्स आसता तो आमदार म्हणून आनी त्या आमदाराक एखादे वेळी जस्टिफिकेशन दिवपाक मेळटा आमी कित्या खातीर करतात की आमची पब्लिकाची स्कुलाची भुरगे हांगा आयिल्ले आसात पॅरंट्स आयिल्ले आसात त्या भुरग्यांक कितें अपाय जावपाक जायना अशी कारणां दिवन आमकां अशें एखादें काम घेवपाक मेळटा आनी तें एक काम आमी ह्या हातून भितर घेतलें आसा आनी म्हाका दिसता एक सुंदर अशें काम कारण अत्यंत आवश्यक अशें काम हे जनतेचेच काम म्हणून आमी ह्या स्कुलाचें मॅनेजमेंट म्हणून पळयना हे जनतेचें काम म्हणून पळयतात हे स्कूल आसा ते म्हाका दिसता ह्या वर्साक 100% रिजल्ट आयला कितें आयला 96 म्हणजे मातसो कमी पडला ना कितें जावं न्ही एक विशय जावं न्ही कितें जावं न्ही पूण फेल जाल्यार जावं 96 इज द टॉप मोस्ट म्हाका दिसता खूब फावटी तुमी 100% रिजल्ट हाडलेलो आसा आनी 100% रिजल्टच म्हणल्यार कितें सक्सेसफूल अशें कांय न्ही आमचो जो पळोवपाक जाय ना 114 भुरग्यां ल्हान ल्हान 20-25 भुरग्यां आसा तांचेर मॉनिटरींग करपाक मेळटा हें जाता 96 म्हणजे साधारण ते 1-2 जाण भुरगे एखादे वेळ फेल जाल्ले आसतले कारण 120 भुरग्यां भितर एखादे 4-5 भुरगे फेल जाले जर जाय जाल्यार तो 96 जालो म्हणजे व्हडले कांय प्रॉब्लम ना पूण आमी पळोवपाक जाय की ह्या स्कुलांतल्यान भायर सरपी भुरगो कितलो सक्षम जाता आमी एकाडेमिकली ते कितले हुशार आसात हाचे परस ह्या स्कुलांतल्यान भायर सरलो भुरगो स्वताच्या पांयाचेर उबो रावपाक शकता काय ना हांव इतकेंच म्हणटा पालकांक आनी शिक्षकांक इतलेंय सांगता आमचे मेजर्स यू कॅनॉट मेजर दी इन एनी स्केल कळ्ळें ओनली दी एकेडमिक परफॉर्मन्स इज नॉट द परफॉर्मन्स ऑफ द स्टुडंट आमकां परफॉर्मन्स ऑफ द स्टुडंट हॅव टू बी इवॅल्युएटेड ऑलराउंड डेव्हलपमेंट कसो आसा तो भुरगो कितलो सक्षम जाता ताकदवान जाता तेजेर बी आसा कारण हांव ज्या स्कुलांत शिकतालो ताचो रिजल्ट 5% आयलो पूण आयज हांव खुबशे लोक म्हणटात की हांव खूब विद्वान बी म्हणून तशें कांय ना पूण तुका दिल्लें शिक्षण बाकीच्या विशयांत तूं कितलें प्राबल्य मेळयल्लें आसा प्राविण्य मेळयल्लें आसा बाकीच्या विशयांचें ज्ञान तुका कितलें आसा समाजा भितर जर तुका सक्षम जावपाक जाय जाल्यार असो सक्षम मनीस करप सगळ्याच भुरग्यां कडेन शिक्षणाक जावं एकेडेमिकली ते बरें एक्सेल करपाक शकनात एखादो फेल जाल्लो भुरगो पसून आयज ऑलिंपिकाक वचपाक शकता आनी सगळे जगाचें लक्ष आपल्या कडेन वेधून घेवपाक शकता अशा भुरग्यांक तयार करचे आय एम नॉट आफ्टर एकेडमिक एक्सलन्स एकेडमिक एक्सलन्स इज रिक्वायर्ड मे बी युअर रिजल्ट्स आर इवॅल्युएटेड ऑन दी एकेडमिक एक्सलन्स पूण दुसरे वटच्यान तुमी हें पळोवपाकच जाय हांव एक गोश्ट तुमी लक्षांत दवरात हो जो कॅम्पस आसा तो खूब तुमकां अप्रो जाता तुमी आयज लक्ष भायर घालपाक जाय
कारण ह्या बाजारांच्या हातून भितर स्थिती भितर जर ऑलराऊंड डेव्हलपमेंट जातलो जाल्यार भुरग्यांक बरे तरेच्यो शिक्षणाच्यो सुविधा मेळपाक जाय, स्पोर्ट्साच्यो सुविधा मेळपाक जाय, खंय तरी आमकां श्वास घेवपा खातीर जागो जाय. आणि म्हाका दिसता की एक ल्हानशी संस्था स्टार्ट केली तेन्ना हो विचार जालो ना, पूण हळू ताची ग्रोथ केल्ली आसा. आमचे जॉग्राफिकल स्पेस शुड नॉट बी अ लिमिटेशन फॉर इम्पार्टिंग क्वालिटी एज्युकेशन. कळ्ळें न्ही? आमकां जर दर्जेदार शिक्षण दिवपा खातीर फक्त जाग्याच्या अभावी आमी करपाक शकना म्हणून अशें पांगरून रावपाक वचपाक येना. आमी केपें हांव हॉली क्रॉस हायस्कुलान भितर हांव भुरगो आशिल्लो, हांव शिकलो, हांव भायर पडलो, म्हणजे भायर पडलो दिता हांव भायर पडलो म्हणजे स्कुलांतल्यान भायर पडलो. आयज हांगा पावतकच म्हाका कळपाक लागलें की त्या वेळार म्हाका सफोकेशन कितें जातालें. बाजारांत भितर स्कूल आसा, बोवाळ सगळो तसोच आसा. केन्नाय कोणाचें इलेक्शनाचें कॅम्पेन जाल्यार ते आमकां आयकुपा येता, भायर कितें गार्डनान भितर गणपती उत्सव आसल्यारय आमकां आयकुपा येता. अशे पद्दतीन शिक्षणाचें डिस्ट्रॅक्शन जावपाक जायना. भायर सरलो जर जायत म्हाका खेळाचेर म्हणजे ग्रावंडच ना अशे पद्दत जावपाक जायना. दिस इज हाय टायम. तुम्ही जर एखादे जागा पळयलो जर जायत आमी आसा स्कूल उबारून दिवपाक. हांव सांगता तुका आमी स्कूल उबारुया. आनी हांवें जेन्ना ताचेर विचार केलो तेन्ना हांवें भायर पळयलो जागो दुसऱ्या 2 किलोमिटराचेर आसूनी बसून सगळे लोक म्हणटले की रानान व्हेला, कांयच प्रॉब्लेम ना. पूण ज्या जाग्यार डिस्ट्रॅक्शन ना, ज्या जाग्यार खेळपाची सुवात आसा, ज्या जाग्यार आमकां आनी एक स्कूल काडपाक मेळटा, ज्या जाग्याचेर आमकां एखाद वेळ तेकून ITI करपाक जाय, ज्या जाग्यार आमकां हायर सेकंडरी करपाक जाय, आमकां स्कोप फॉर एक्सपान्शन आसपाक जाय, स्कोप फॉर ग्रोथ आसपाक जाय. जाग्या अभावी आमी आमच्या मनाचेर मुरड घालपाक जायना. म्हणून आमकां जागो पळोवप अत्यंत गरजेचें आसा. संदेश बाब, ही जी पवित्र अशी वास्तू आसा ती आमी पवित्र कार्या खातीर वापरपाकय जाता. हांगा आमच्यांनी प्रायमरी स्कूलय करून हे वापरपाक जाता. सो प्लीज तुम्ही सरकारा कडेनय घरात आयडेंटिफाय करात. एखादी वेळ सरकाराची जागा विना वापर आसा जर जाय आनी कोणाची एक सवाय भितर जागा मेळटा जाल्यारय आमी कॉन्ट्रिब्युशन काडया. हांव आसा तयार आसा. आनी एखादी वेळ तुमकां बिल्डींग उबारपाक जाय जाल्यारय आमी मदत करया. कारण हांवें केपेंच्यान ते होली क्रॉस हायस्कुला आनी आमी मातशी पयस वचून जागा घेतली आणि ह्या जागेन भितर आयज आमच्यो 3 इमारती उबी रावतल्यो. हांवें संकल्प केल्ले आसा एका वर्सा भितर आमकां सादारण 50 रुमांचे स्कूल मेळपाक जाय अशे पद्दतीचे आमी आयज डिसिप्लीन प्लॅन अप्रूव्ह करून घेतलो आसा. फुडाराक आनी केन्नाच कमी पडपाक जायना. आमची ग्रोथ आसा ती इतकी एक्सपोनेन्शियल वचपाक जाय. आमची उमेद आसा आमकां भुरगीं मेळटात जाल्यार केन्नाच एडमिशन क्लोज जावपाक जायना. अशा पद्दतीचे स्कूल आमकां निर्माण करपाक जाय. आणि दैव सुयोगान तुमचे कडेन बरो स्टाफ आसा, बरे टिचर्स आसा, विद्वान मनीस आसात. तांचो उपयोग आमकां करून घेवपाक जाय. म्हणूनच लक्षांत दवरात. आमी करुया 1 वर्स जावनी, 2 वर्स जावनी, 3 वर्स जावनी, पूण हे मनान आसुनी असं तातूंत भितर समाधान मानून रावनाकात. कारण दुसरी स्कुलां येतली, एडवान्स जातली, ग्रोथ घेतली, मुखार वतले तेन्ना आमी पळयत उरतले. आनी एक वेळार आमकां जर एखादे तुमचे मदीं केस्तांव जालें जर जाय जाल्यार ती भितर ती कळा लागतली. आमी पळोवपाक जाय की पेरंट्सांचे समाधानय बरे मानपी आसात. आमचे भितर दुश्मूळ जावपाक जायना. मॅनेजमेंटा भितर प्रॉब्लेम जावपाक जायना. टिचरां भितर प्रॉब्लेम जावपाक जायना. कारण शिक्षण ही अशी वेवस्था आसा तो एक इक्विलॅटरल ट्रायंगल 60 डिग्रीज. एक खंयचोय जर कोण बेंड जालो जर जाय तर एंटायर ट्रायंगल ट्विस्ट. जे फक्त सकयल जे पळय 2 बेज आसा पयली एक टिचर आनी एक पॅरंट. जर पॅरंट स्ट्रॉंग ना परत ट्रायंगल ट्विस्ट जाता. जर टीचर स्ट्रॉंग ना ट्रायंगल ट्विस्ट जाता. दोन्ही स्ट्रॉंग आसा आनी वयर बसता तो भुरगो जर स्ट्रॉंग ना बॅलन्स ना जाल्यार तोय पडटा. सो तिनूय ह्यो वस्तू आसात. एक भुरगो, एक टीचर आनी एक पॅरंट. सो पॅरंटाच्या खाल्याचेर बसता तो भुरगो, त्या भुरग्यान आपलो समतोल, आपलो बॅलन्स वापरपाक जाय. सो ह्यो 2-3 गोश्टी जर बऱ्यो भक्कम उरतल्यो जाल्यार इन्फ्रास्ट्रक्चर इज मस्ट बी व्हेरी स्ट्रॉंग. हांव सांगता ना, हांव स्ट्रेट फॉरवर्ड उलोवपी. जाता जर जाय जाल्यार ह्या स्कुलाचोच एक भाग म्हणून हांव हें कार्य हातान घेता. खंय जागो आसा जर जाय काडुया कॉन्ट्रिब्युशन. कितले जागा आसा तो घेवया. कशें जाता तें डोनेशनाक दिया. ह्या स्कुलांतल्यान पास आउट जावन गेल्ले कितलेशेच भुरगे परत 1 कोटी येतले. आयज केपें स्कूल बांदता आसतना आमचे कडेन उलो मारलो आनी 1.5 कोटी रुपया आयले आनी ताचेर आमकां ही स्फूर्ती मेळटा. आमचे ओल्ड एक्स स्टुडंट आसा ते आयले. कोणी 5 लाख दिले, कोणी 2 लाख दिले, कोणी 1 लाख दिले, कोणी 50,000 दिले. भुरगे बराबर आयले. आनी म्हाका जेन्ना पळय फावंडेशन घालता तेन्ना कितलेशेच पयशे मेळटले. CSR येतले. आमी पळोवया.
वयर आम्ही म्हापसा गेल्लो, म्हापसा एक आम्ही दिव्यांगांचे स्कूल बांदतात. हांवें सीएसआरा खातीर एका कंपनी कडेन गेलो. ताणें आमचें काम पळयलें की सुभाष फळदेसाय कितले नेटान ह्या दिव्यांगां खातीर काम करता. एकाच कंपनीन आमकां 10 कोटी 40 लाख रुपया दिल्यात एका स्कुला खातीर. अशें